भौमगळासर पदवेदारा देवा तूं आदीं आसुल्लोय आतां आसाय आनी सदांकाल ससनाच्या ससनांक तूं आसतलोय. तुजी व्हड पदवी आनी राजवडकी तुवें हाती घेतलाय आनी तूं राजवडकी चलोवन आसाय. ह्या पासत आमी तुका अर्गां दिता. तशेंच भौमगळा बापा स्वामी जेजू क्रिस्त काल आज आनी सदां सर्वदां तोच म्हणून तुवें आमकां दिलाय. ह्या पासत तुका आमी अर्गां दिता. आनी तोच जेजू क्रिस्त शब्द मनीस जाल्लो तेंच उतर तुवें आमकां दिलाय. आनी हें उतर आज सगळो दीस आयकुची कृपा आनी बोळ तुवें आमकां दिलाय. ह्या पासत तुका अर्गां दिता. वय भौमगळा बापा तुजें उतर ससनाक तकता. तुजें उतर सर्गा भाशेन थीर आसा आनी तेंच उतर धाडून तुवें आमकां बरें केलाय. आनी तेंच उतर आमच्या दोळ्यांचो उजवाड, काळजाचो संतोश, पावलांक दिवो आनी कुडीक बोळ आनी भलायकी आनी घटाय जावन तुवें आमकां दिलाय. ह्या पासत तुका अर्गां दिता. आनी तेंच उतर आयकूंक भौमगळा बापा तुका वळखल्या ह्या भावभणी भुरग्यां सांगाता वर्ती दया तुवें आमकां दाखयला. ह्या पासत तुका अर्गां दिता. आनी तेंच उतर आयकूंक वेच्या पयलें म्हाका आनी तुज्या मोगान आयकूंक आयलां आमकां तुज्या अधीन दिताना न्हय पदवेन वा बोळान बगार तुज्या बळवंत आत्म्याच्या सक्तेन सामर्थ्यान आनी अधिकारांनी स्वार्थ आमी परगट करूंक आनी तितल्याच खालतेपणान ते आमी मानून घेवन तुका मानवांची जिणी जिवंक तूं आमकां फावो कर. हे मागणें आमी करता तेच तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. आमेन आमेन आमेन. जेजू क्रिस्त ते भौमगळ भावा भयण्यानो आनी देवाच्या भुरग्यांनो, क्रिस्मसाची रजा आसली, लांब रजा. ती रजा मेळिल्ली पळोवन, लांब रजा पळोवन बायलेन घोवा लागीं सांगलें हांव आवयच्या घरा वचून येता आनी थोड्या दिसा उपरांत तूं म्हाका आपोवन व्हरूंक ये म्हणून. घोवान म्हळें जायत वच तुका फाटीं आपोवन व्हरूंक हांव येता म्हणून. गेल्या उपरांत 1 म्हयनो जालो, 3 म्हयने जाले, 5 म्हयने जाले वो फाटीं आपोवन हाडूंक वचूंकूच ना. 5 म्हयन्या उपरांत बापायन फोन केले, व्हंकलेच्या बापायन, जावया न्हू कशें आसात? बरो आसा. कांय खबरच ना. 5 म्हयने जाले घरा येवन कांय खबरच ना. तुजी म्हणटाना येता येता इल्लें काम आसा, बिजी आसा, हांव येता म्हणलें. ते दाडा बापायन म्हणलें कालें येता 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 न्हय कुडलें ये आनी आपूण घेवन वसा. ताजी तकली सामाना, ताजी तकली पिरवाला, तें डिप्रेशनांत आसा आनी म्हजी तकली तें खाता. अशें म्हणटाना घोवान म्हळें न्ही ताजी तकली सामाना, ताजी तकली पिरवाल्या, डिप्रेशनांत आसा म्हणटा आनी तस जाल्यार तुवें म्हाका दिवन काजार केला की. ताका हांवें आतां आपोवन हाडन, तुजी परिस्थिती म्हाका येवंक आसा गी. हांवें तकली पिरवाल्ल्या बरी जाय गी, हांवें डिप्रेशनांत वसा जय गी. तुमी कशीं आसात? तकली पिरवाल्या गी, डिप्रेशनांत आसात गी? ना मू. जेजू क्रिस्त ते मोगाळ भावा भयण्यानो, ह्या संवसारांत आमी आसतना तशेंच आसता न्ही गी. तकली पिरवाल्ल्या भाशेन डिप्रेशनांत कितें आमी करता तें आमकां कळीत आसना. पूण हप्त्यांत 1 दीस आमी हांगा जेजूच्या पांयां येता, हांगा उतर आयकतना आमी सारकीं आसता वय मू. आमी कितें करता म्हणून आमकां कळीत आसता गी ना? कळीत आसता. डिप्रेशन आसा गी हांगा? खंत बेजाराय आसा गी? ना मोगाळ भावा भयण्यानो. हांगा येवन देवाचें उतर आयकतना आमचो आत्मो संतोश भरीत, उल्हास भरीत आसता वय मू. पूण परत्यान फाटीं संवसाराक गेल्ल्या तक्षण आमी परत्यान फाटीं गेल्या ते आजचो जिणयेक आनी परत्यान बेजाराय, खंत, दूख परत्यान येता वय मू. वय गी न्हय? पूण हांगा सोम्याच्या पांयां तळ आसतना ताजें उतर आयकून आसतना आत्मो खुशाल भरीत जाता गी जायना? संतोश भरीत आसा गी ना? आसा मोगाळ भावा भयण्यानो. हांगासर तुमकां उतर आयकूंक आयिल्ल्यांक केदार आरिफादर जेरी सांगतात देवाचें उतर आयका आनी देवाचें उतर वाचा म्हणून. वय मू सांगतात की सांगनात? हांगा म्हणून न्ही, तुमी खंयच्याय जमतीक वसा, खंयच्याय सभेक वसा, हर एक देवाचो सेवक केंच म्हणटा तुमी देवाचें उतर वाचा आनी देवाचें उतर सडीत जावन आयका म्हणटा वय मू. कित्याक सांगतात अशें? कित्याक आमी हें उतर आयकूंक जाय या कित्याक हें उतर आमी वाचूंक जाय म्हणल्यार मोगाळ भाव भयणीनो, आमी सगळीं जाणां आमचो जल्म आदां थंय जाला पूण आमी क्रिस्ता थंय मरण पावोंक आसा. जल्म आमचो कोणा थंय जाला? आदां थंय आमी जल्माल्या पूण आमी क्रिस्ता थंय मरण पावोंक आसा. देखून सांत पावल म्हणटा न्ही गी एका जाग्यार, आदां थंय आमी सगळीं मरण पावता पूण क्रिस्ता थंय आमी सगळीं जिवंत उरता. आदां थंय कितें जाता? आमी मरण पावता पूण क्रिस्ता थंय आमी सगळीं जिवंत उरता. उडोली भावान सांगलें कोणी तुमी सलवाल्यांत, कोणी तुमी पडल्यांत,
कोणी तुम्ही बिया बरीत जाल्यात जाल्यार त्या रायांच्या रायाक आनी धनयाच्या धनयाक महिमा दिया, ताची स्तुती करा, ताचें आराधन करा, तो तुमकां उठयतलो म्हणून. आयकोनांगी कोण तुका आनी म्हाका उठयता? रायांचो राय आनी धनयाचो धनी तुका आनी म्हाका उठयता, आनी ह्या संवसारांतले अधिकारी तुका आनी म्हाका उठोवंक जायना. मोगाळ भावा भयणीन, तांकां उठोवंक जायना, आमकां तो मात्र उठयता. आनी आदां थंय कितें आसा, क्रिस्ता थंय कितें आसा सांगा म्हाका. आदां थंय कितें आसा, क्रिस्ता थंय कितें आसा? आदां थंय हॉलिवूड, बॉलिवूड, डिप्रेशन, फ्रस्ट्रेशन, निमाणें मरण वय मू वय. क्रिस्ता थंय कितें आसा? क्रिस्ता थंय शांती, समाधान, संतोष आनी निमाणें भरोन ओमतोंच्या मापान जिवीत तुका आनी म्हाका आसा. देखून आदां जाय की क्रिस्त जाय? तुमी विंचून काडचे, हांवें विंचून काडचें. आमकां आदां जाय की क्रिस्त जावं की म्हणून. आदां थंय आमी मरण पावतले हांव, क्रिस्ता थंय आमी जिवंत उरतले हांव, भरोन ओमतोंच्या मापान तें जिवीत घेवन आमी उरतले हांव. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. देवान तुज्यानी म्हज्या पाताक बक्षिलां गे बक्षू ना? बक्षिला वय मू, पाताक बक्षिला वय मू. पूण पातकाचो स्वभाव देव काडटा की आमी काडीची? पाताक देवान बक्षिलां, परत पाताक करचो स्वभाव आसा पळय देव काडिना. तो स्वभाव हांवें म्हज्या तावन काडीची आनी तुमी तुमचे तावन काडीची. त्याच खातीर देवान तुका आनी म्हाका आज ताचें उतर आयकून मन बदलूंक आपोवन हाडलां. कित्याक आपोवन हाडलां? उतर आयकाजे आनी मन बदलीजे आनी पातकाचो स्वभाव आमी कितें करीचे? जेजू क्रिस्तान सांगला न्ही की पातकाचे संदर्भ तुमी कितें करीचे? चुकयचे. आसात, हर एका घडी आसात. जावंक पुरो सभेंत, जमतींत या फिरगजींत या तुमी वाड्यांत देशांत खंय सरी वसा, पातकाचे संदर्भ नात की हर एका जाग्यार पातकाचे संदर्भ आसात. पूण ते तुवें आनी हांवें कितें करीचे? चुकोवन घेयचे मोगाळ बाबा भयण्यानो. आनी पातकाचो स्वभाव आमी सोडीचे. केदोळ पर्यंत तो स्वभाव आसा आमचें थंय तेंचें जातलें. तुमी जाणात जुजे, जाकोबाचो पूत जुजे भशेन तुमी जाणात वय मू. पोतीफराची बायली ताच्या हातांत आसली, सरेस्पोरी ताच्या हातांत आसलो. कोणाक धरलें, कोणाक सोडलें ताणें? पोतीफराच्या बायलेक ताणें सोडलें आनी सरेस्पोराक ताणें घट्ट धरलें मोगाळ भावा भयण्यानो. आज तुजे आनी म्हजे मुखार ही संवसारी आसा, क्रिस्ती आसा. खंयचें जाय तें घट्ट धरीची तुवें आनी हांवें. खंयचें धरतात? क्रिस्ताक घट्ट धरल्यार जिवीत आसा. ह्या क्रिस्ताक आमी आमच्या काळजांत, मनांत, अंतस्करणांत जागो दिल्यार आमी जिवीत जोडतले हांव. देखून आज आमी आयकुया देवाचें उतर मोगाळ भावा भयण्यानो. जेजूच म्हणटा पळया लुका 13:30 आनी 1 मात्र वाच. मागीर सगळे तुमी आवसवर तो घरा वचून वाचा. पयली वळ मात्र वाच. लूक 13:31 वाच. पयली वळ. तेच घडये थोड्या फारिसेवांनी जेजू सरशी येवन म्हणलें, हांगासो तूं भायर सन वच, कित्याक हेरोद तुका जिवेशी मारूंक सोदता. ताजें हेडिंग वाच. कितें म्हणटा जेजू? जेजू जेरुसलेमा पासत रडता. कोणा पासत रडता जेजू? कित्याक जेरुसलेमा पासत रडता? जेरुसलेम म्हणल्यार हें शहर म्हणल्यार कितें म्हण तुमी कळीत आसा वय मू. देवान विंचून काडलेलें शहर तें. देवान वस्ती करचो जागो तो. पळया तांच्या बादशावे खातीर सरेस्पुरा देवान आपल्या एकल्याच पुताक सडवणदाराक धाडलो वय मू त्या जेरुसलेमाक. तांणी ताजो स्विकार केलो गी ना. त्या सडवणदाराचो स्विकार करूंक ना, ताका भायर घालो. देखून देव जेजू थंय म्हणटा न्ही की हे जेरुसलेमा प्रावाद्यांक जिवेशी मारतल्या म्हणटा न्ही गी. तें सगळें तुमी घरा वचून वाचा. पळया मोगाळ भावा भयणीनो, सडवणदाराचो तांणी तिरस्कार केल्लो. सडवणदाराक तांणी भायर घालें. मुखार येवची परिस्थिती पळोवन जेजू रडता. ह्या सडवणदाराचो स्विकार करूंक ना, मुखार कसली परिस्थिती तांकां येवची आसली हें पळोवन जेजू कितें करता? रडता. तुमी आतां जाणात मू, गेल्ल्या हप्त्यांतच तो इस्रायलाचो कोण प्रधानमंत्री आसा बेंजामीन नेतन्याहू, तेज्या घराच घाला मिसायल वय मू. तो वचून बंकरांत बसला. ताका शांती ना, ताका समाधान ना. ग्रेस्के आसा, डॉलरांत अमेरिका उपरांत तेच आसात, नंबर 2 आसात. पूण शांती ना, समाधान. मुखार येवचे दीस कितल्या कश्टांचे पळोवन जेजू क्रिस्त रडते आसा आतांच. पळया तुका आनी म्हाकाय एक जिवीत दिलां ह्या संवसारांत वय मू. तें जिवीत पळोवन जेजून रडोंक नजो. तूं हर एक दीस कसो जियेताय तुजी जिणी पळोवन जेजून रडोंक नजो. बगार तुजें आनी म्हजें जिवीत पळोवन जेजून हांसूंक जाय.
म्हजो पूत कितल्या बरो जियेता, म्हजें धू कितल्या बरें जियेता म्हणून. जेजू क्रिस्त ह्या संवसारांत जियेताना असो जियेलो गी बाप खुशी पावलो गी ना. कितें म्हटलें बापान सरगारतोन, हो म्हजो मोगाचो पूत, तो म्हाका मानवाला म्हणलें. पळया जेजू क्रिस्ताचें जिवीत बापाक कितलें खुशी आनी संतोशाचें जावंक पावुल्लें. आज तुवें आनी हांवें जियेताना आमकां पळोवन देवान रडोंक नजो, आमचें जिवीत पळोवन जेजून रडोंक नजो. बगार कितें पावाजे ताणें, खुशी पावाजे, संतोश पावाजे मोगाळ भावा भयणानो. आतां ते जेरुजालेमांत मंदीर आसलें, थंय देव वस्ती करतलो. आतां देवाचें मंदीर कोण, जेरुजालेम गी आमी. आनी पळया हर एक दीस म्हणल्या बरी देव तुमकां ताचें उतर दिते आसा वय मू, आपोवन आपोवन दिते आसा वय मू. उडोली भावान सांगलें, बापान आपयलां, आपोवन तें देणें दिलां तुका आयकोवचें आनी जोड घेवचें वय मू. दिलां वय मू. परत परत त्या उतराचो तो स्विकार करिनाय, मन बदली नाय जाल्यार तूं एका रितीन क्रिस्ताचो परित्याग करते आसाय. तूं ह्या मंदिरा भितर ताका स्वागत करिनाय जाल्यार तूं क्रिस्ताक परत परत परित्याग करते आसाय. गेल्या त्या शनिवाराय फादर जेरीन सांगलां, थोडीं आसात हेरांक आयकतात, ताका आयकतात, हाका आयकतात, पूण सताची सुवार्थ आयकनात. स्वामी कितें म्हणटा तें आयकनात. आज आमी तांकां हांकां आयकोंक ना, आमी कोणाक आयकोंक आसा, आमी क्रिस्ताक आयकोंक आसा, तें उतर आयकोंक आसा. आनी त्या उतरा प्रकार जियेताना मात्र देव संतोश पावता, देव आमकां पळोवन रडाना. जेन्ना आमी संवसारा प्रमाणे जियेता देव आमकांय पळोवन रडतलो. कशें जेरुजालेमा पासत जेजू रडतलो, तुज्या आनी म्हज्या जिणये पासोती मोगाळ भावा भयणीनो जेजू क्रिस्त रडतलो. बाबा विक्रमान बरो दाखलो दिलो आतां निमाणे आमकां वय मू. जबा विशांत बरयलां, कितें बरयलां, निर्दोशी मनीस, प्रामाणीक मनीस आनी देवाच्या भिरांतीन जियेतलो मनीस. एक व्हडलो मनीस म्हूण बरयलां गी ना, व्हडलो प्रवाद म्हूण बरयलां गी, व्हडलो राय म्हूण बरयलां गी. आमी ह्या संवसारांत कितें आसा तें देवाक गरजेचें न्हय. आमी हांगा कितले ल्हानपणांत जियेता, खालती जाता देवाक, देवाची भिरांतीन कितले आमी जिणी जियेता हें देवाक जायजे. आनी हें देव बरोवन दवरता. हें कितें करता देव, हें बरोवन दवरता. तूं कितलो भिरांतीन जियेलाय, तूं कितलो ताका मानवालाय, हें देव बरोवन दवरता मोगाळ भावा भयणानो. पळया जेजू क्रिस्ताच्या जल्मा विशांत न्ही कितलो एक कीळ आनी हीन जल्म ताणें घेतलो वय मू, वय गी न्ही. दुबळ्या कुटुंबांत एका स्त्रिये मुखांतर तो आयलो वय गी न्ही. बापान खुशी वेल्यार आदां बरें शीदा डायरेक्ट रचूंक जायनासलें गी, जाता आसलें वय मू. कित्याक तितलें कीळ या हीन करीजे. कित्याक म्हळ्यार आदांच्या काळार सर्वेरच एक स्त्री पडली देवा मुखार, एक स्त्रियेची संतत देवा मुखार पडली. परत्यान त्या स्त्रियेक मान दिवंक वयर काडूंक मोगाळ भावा भयणानो त्या पडलेल्या स्त्रियेक, देवातान विरोध केल्ल्या स्त्रियेक, त्याच स्त्रियेतान सरेस्पराक मान दिवयलो की दिवो ना, दिवयलो. तोच क्रिस्त, तोच जिव्या देवाचो पूत जेरुजालेमान इज्रायलान ताका वचोंक सोडूना, भितर येवचें नाका म्हणलें. शास्त्रियांनी फारिजीव पळया पवित्र आसले पूण तांकां शांती समाधान नासली. पवित्रपणान ते आसले, रिवाजी पाळटले, रिती पाळटले, उपवास करतले, दांतलो एक वंटो दितले, पवित्रपण पूर आसले पूण तांकां शांती समाधान नासलें. कित्याक शांतीच्या दाताराक, शांतीच्या कुवाराक ताणें कितें म्हणलें, भायर वच, भायर वच, हांगा येनाका. तो सगळो वसवर वसा. देखून मोगाळ भावभयणीन आज तुका आनी म्हाका कित्याक आपयलां, ह्या मंदिरांत ताजो स्विकार करूंक, ह्या मंदिरांत ताका जागो दिवंक. देखून जेजूच म्हणटा ऐका, माथेव वाचला वाचोर 5:8 वळ ऐका. मॅथ्यू चॅप्टर 5:8 शास्त्री आनी फारिजीवां बरी आमी भितर येनाका न्हय, आमी ताका भितर घेवंक आसा. ऐका मॅथ्यू चॅप्टर 5:8. नितळ मनाची कितली बागी, नितळ मनाची कितली बागी, देव तांकां पळोवंक मेळटलो. आतां तुमी हांगा आसली हरी एकली, म्हाका धन हरी एकली, म्हाका आनी मोहन बदलूंची गरज ना. हांव सारको आसा म्हणटली कोणी आसात गी, असल्यार तुमी उठून वचयत भायर. म्हाका बदलावणेची गरज ना, हांव मिस्टर परफेक्ट म्हणून कोणी आसात गी. हरी एका घडी तुका आनी म्हाका मोना बदलूंची गरज आसा मोगाळ भावा भयणीनो. आमी हांगा एक्टिंगान परफेक्ट आसा थोडीं जाणां वय मू, वय गी न्हय. सगळो दीस पळय आमी कांय उलयता गी, खबरो करता गी हांगा भितर, पळया न्ही आमी कितले एक्टिंगान कितलें परफेक्ट पळया. पूण भायल्या जिवितांत आमी कितलें परफेक्ट. सोम्याची एक दिश्ट आसा गी ना, ताजी दिश्ट आसा मोगाळ भावा भयणानो, ताजी दिश्ट आसा. आज परत तुका एक अवकाश दिला देवान, मन बदलून फाटी येवंक, मन बदलून हें मंदीर नितळ करूंक. गेल्या त्या हप्त्यांत कुंदापुरांत कितें घडलें कळीत आसा वय मू. केरळाचे 7 जाण आयले इन्नोवाकारार, ते तांच्या देवाचें दर्शन करूंक आयिल्ले कुंदापूर. तिक्कें ते मुखार वचून पाटींग घेता घेतना कितें जालें, एक लॉरी येवन
मारलें पिटो पिटो जाले सातांचे 7 जण ICUत आसात मणिपाल. कित्याक सांगता गे म्हळ्यार हो अवकाश तांकां मेळोंक ना पूण तुका आनी म्हाका अवकाश मेळ्ळा. हर एक दीस तुका आनी म्हाका देवान दिवचो एक अवकाश. खंडीत म्हजो भाव आज फाटी येतलो, म्हजें तूं आज फाटी येतलें. आज मन बदलितलें म्हणून, आज मन बदलितलें म्हणून. पळया एक एक पटी आमची मनां कितलीं कठोर आसतात गे म्हळ्यार बायबलांत एक धाकलो आसा. जेजू आनी ताजे शीस चलोवन वेताना एक कुड्डो मेळटा वय मू वाटेर. कुड्डो मेळिल्ल्या तक्षान शीस कितें म्हणटात, सोम्या हो कुड्डो जावंक कोणाचें पाता कारण. ताजे पाता कारणगी, बापायचे पाता कारणगी, पुताचे पाता कारणगी, संततीचे पाता कारणगी म्हण तेंची मनां कशीं आसात पळय. जेजू सांगता आसोनी निजाय की ताणी कितें सांगचें आसलें, सोम्या कुडला ताच्या माथ्यार हात दवर, ह्या माती कालोवन लाय आनी ताका पयल्या दोळ्याक दिश्ट दी म्हणचें आसलें. बदलाके कितें म्हणटात आमी एक एक पटी न्ही गे. कोणाक कश्ट आयल्यार विघ्न आयल्यार ह्या बायकार सकला पडल्यार हांकारा वरवीं पडला तो. तशेंच जायचे आमी तुरंत ताका बरें करच्या बदलाक, तुरंत आदार दिवच्या बदलाक, तुरंत ताचो मोग करच्या बदलाक आमी मनांत कितें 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 आटयता मोगाळ बाबा भयण्यानो. जेजूचे शिश्य तशेंच सम्या ताका कुडले बरो कर ताका दिश्ट दी म्हणच्या बदलाक कोणाच्या पाताक कारण. जेजू म्हणटा कोणाचे पाताक कारण न्ही कुडले हांगा यो. ताका कितें करता माती कालयता आनी पयलें कितें करता जेजू कितल्या नितळ मनाचो पळया. पयलें ताका कितें गरज आसा तें दिता. नितळ मन म्हणल्यार तुजें पाताक पळयना, तुका कितें गरज आसा तें पळयता. जेजू सांगना ताजे पाताक गी, मालगड्याचे पाताक गी, पर्वतांचे पाताक गी, पाताक सोडा. ह्या वरवीं कितें जायचें, बापाक महिमा जायची, देवाची पदवी कितें कळीत जायची, देवाची सकत कितें कळीत जायची. आज तुका आनी म्हाका हेरांच्या पाताक पळोवंक हाडूंक ना. जेजून एका जाग्यार म्हणला न्ही गी हांव खालतो आनी बळो म्हजे तावन शिका म्हणला. पाद्र्याबानी हाच्या पयलें सांगला चिकागो वचून शिकचें न्ही, खंय शिकचें, हांगा शिकचें सोम्यांच्या पांयां धडा. बऱ्यांतली बरी कॉलेज खंयची, बऱ्यांतली बरी युनिवर्सिटी खंयची, जेजूचें पांयांत हाड. मोरी बसली त्या कॉलेजींत, मोरी शिकली त्या युनिवर्सिटींत. जेजून म्हणलें बरी विंचून काडलाय तुवें, बरो जागो तुवें विंचून काडलाय म्हणून. सांगलां की सागो ना. जेजू कितें म्हणटा हांव खालतो आनी बळो म्हजे तावन शिका. कित्याक तो खालतो म्हणटा की म्हळ्यार तूं कितल्या फावटी पडल्यार तो तुका उठयता, तूं कितल्या फावटी चुकल्यार तो तुका बक्षिता, त्या खातीर तो खालतो. आतां तुजी 80 वर्सां जालीं, 80 वर्सांय तुवें चुकोवन पडलाय जाल्यार परत तो तुका बक्षिता. 80 वर्सां तावन तुका बक्षून आयला, आजी तो तुका बक्षिता, आजी तुका अवकाश दिता. मन नितळ कर, म्हजो स्विकार कर आनी म्हजें थंय जे म्हणटा मोगाळ भावा भयण्यानो. परत ऐका कितें म्हणटा, नितळ मनाची कितली नितळ मनाची कितली भागी देव तांकां पळोवंक मेळटलो. बायबलांत एक घडीत आसा, जुवांव आनी स्नान जाता. जुवांव आनी जेजू वय मू. जुवांव कित्याक आयल्लो, जेजू क्रिस्ताची वाट तयार करूंक आयिल्लो आनी जुवांवनूच जेजूक पवित्र स्नान दिल्लें. आतां जुवांवन पवित्र स्नान दिल्ल्या उपरांत जेजूनी पवित्र स्नान दिवंक सुरू केलें. आतां ह्या जुवांवच्या आनी जेजूच्या शिसांक कितें जाता, इल्लेशें उलोवणें जाता. कसलें उलोवणें गे म्हळ्यार ऐका, जुवांवचो वांजेला स्वर 3 वळ 20 आनी 7, 20 आनी 6 ऐका. जॉन चॅप्टर 3 वर्स 26 आनी 27 ऐका. ते जुवांव सरशी येवन म्हणाले, पळया शीस जुवांवचे थोडे शीस जुवांव सरशी येवन अशें म्हणटात, मेस्त्री योर्दान पलतडी तुजे सांगात आसलो पळय, ताचे विशयान तुवें साक्ष दिल्ली, आतां तो स्नान दिता. पळया न्ही कितें म्हणटात शीस येवन, सोम्या जुवांव अशें म्हणटात तुवें कोणाक स्नान दिल्लें पळय तो मनीस म्हळ्यार जेजू क्रिस्त, आतां ताणें कितें करूंक सुरू केलां, स्नान दिवंक सुरू केलां. तुजे मेंबर उणे जातात, तुजे सचिनचे उणे जातात, कशें भडकयतात पळय येवन. आतां थोड्या आतां आमचे मदें घडता न्ही गे. हाजे पयलें फादर जेरीन सांगलां, गवळी म्हणटात आमचे शेळयो म्हणून वय मू. आतां रेतेर मंदिराचे म्हणटात आमचे शेळयो म्हणून. आतां शेळयो कन्फ्यूज आमी कोणाचे गी म्हणून. ताणी म्हणचे आमचे शेळयो आनी म्हणचे म्हजे शेळयो, म्हजे शेळयो, म्हजे शेळयो. शेळयो आतां कन्फ्यूज कोणाचे गी म्हणून. हांगा पळया जुवांवचे शीस वचून जुवांवक म्हणटात सोम्या न्ही तुवें पवित्र स्नान दिलें, आतां तो ताणेंच तो धंदो सुरू केलो, बिजनेस सुरू केले म्हणटा वय मू. त्या दाडा जेजू कितें म्हणटा, जुवांव तांकां जाप दिली,
देवान दिल्ले करीत आं. कोणायकी कितेंच मेळना. त्याशी सांगतो कितें म्हणटा तुमकां एक जुवांचें मन हें कितलें नितळ म्हणून कळना गी एकच एक चूर वायट तुज्या मनांत आसा गी मोगाळ भावबडीन हें देवाचें मंदीर एकच एक वायट तुज्या आनी म्हजे भितर गेलें जाल्यार ह्या मंदिरांत देव बिडार खंडीत करिना आनी हांव सुवार्ता प्रगट करतलो मनीस एकल्याचें वायट म्हज्या मती भितर आसल्यार म्हजे हांव देवाक महिमा खंडीत जायना. हांव ही सुवार्ता तुमकां प्रगट करतना तुमी बसून आल्या पैकी एकल्या पैकी वायट म्हज्या मोतींत आसा जाल्यार ही सुवार्ता देवाक मानवाना म्हजेच हांव देवाक महिमा जायना. हाज्या पयलें बाबा रोशनानी सांगलें हो एक सताचो जागो न्ही गे ह्या जाग्यार एक वाच करतलो एकलो आसा म्हणून तुमी आयकलें की गेल्या त्या बाबा रोशनान सांगिल्लें देखो नितळ मन जुवांचें मन कितलें नितळ पळया देवान दिल्ल्या करीत मनशाक कितेंच कोणाचेर आमी वायट चिंतूंक ना. आज कोणाकी देणी आसात हे आशिर्वाद आसात भौतीक रितीन आत्मीक रितीन आमी कितें सांगायची जुवां बरी हेंचो उतार सांगायचे देवान दिल्ल्या करीत कोणाकी कितेंच कितलें नितळ मन पळया. आमी एक एक बडी पुरपुरता आमी एक एक बडी दूर साता अळे ताका कांय ना अळे ताका अशें तशें ना कांय सांगूंक ना. नितळ मनाचे मनशां एकच उतार सगळें कोणाचेर सोडतात देवाचेर सोडतात. ताका देवान दिला ताणें दिनातल्या शिवाय कांयच उपदेशकाचो बूक तुमी वाचला मग तो सांगता न्ही की देवान दिल्ल्या खरीत कोणेंय खावंकी जायना पिवंकी जायना न्हेसोवंकी जायना भोवंकी जायना. ताज्या कृप्यानी दये वरवीं मात्र आमी सगळें करता मोगाळ बाबा भयणीनो देखून मन नितळ दवरा. जुवांचें मन कितलें नितळ पळया या जेजूचें मन कितलें नितळ पळया. मार्का 16:9 ओळ 30 आनी 8 30 आनी 9 आयका जेजू क्रिस्ताचें मन कितलें नितळ पळया. आनी एक घडीत आमी आयकुया मार्क चॅप्टर 9 वर्स 38-39 वास. सो हांव ताचे लागीं म्हळें मेस्त्री तुजे नांवी देवसा सोडयतल्या एकल्याक आमी देखलो आनी तो आमच्या पंगडा सोन्नय देखून ताका आमी तशें करूंक आडवारलें. जेजून ताका जाप दिली पूण जेजू म्हणटा ताका आडवार नाकात आडवार नाकात म्हज्या नांवान असर्यां कर म्हज्या नांवान असर्यां कर न्ही. दुसरेच घडये म्हजे विशयान अपप्रचार करीत तसलो कोणच ना. हांगा पळया न्ही गे जेजूच्या नांवान एकलो देवसा सोडयते आसा वय मो देवसा धांवडयते आसा शीस येवन जेजूक लावन दितात. इल्ले कितें करतात जुवांच्या शिसांनी कशें लावन दिल्लें पळया हांगा जेजूचे शीस येवन जेजूक कितें करतात इल्लें. हिंदीत एक बरें उतार आसा हम लोगों को यीशु का चेले बनाने के लिए बुलाए गए थे हम तो दुनिया के चमचा बन गए म्हणून. क्यों बुलाया था हमें चेला बनाने के लिए बुलाया था हम तो चमचा बन गए म्हणून. थोड्यो पळया ल्हान संगती ह्या जमतींत सभेंत जातात वय मो ते संगती सीदा डायरेक्ट फादर जेरी लागी आत्मीक होडिला लागी आमी व्हरूंक ना. आमी राज्य संधान करीत आमचे भितरच मोगाळ भावा भयणीनो थोड्यो संगती पळया हांगा जू आमचे शिस डायरेक्ट जुवां लागीं व्हरतात जेजूचे शिस डायरेक्ट जेजू लागीं तांचे मध्ये राज्य संधान ना तांची मनां नितळ नात. थोड्यो संगती तुवें आनी सुवार्ते मुखार समजून घेवंक आसा. आमी डायरेक्ट कंप्लेंट बॉक्स जावचे न्हय. खंयचो बॉक्स कंप्लेंट बॉक्स जावचे न्हय. शिसां बरी ल्हान संगती आमचे भितरच ते कितें करीची राज्य संधान करीची. देवान तुका आनी म्हाका कितें केलां राज्य संधान केलां. कोणी कितें करता करूं दी. जेजू म्हणटा करूं दी. आपोवणें ना ताका क्रिस्तान ताका आपोवणें दिवना विंचून काडूंक ना जाल्यार बरें करता की करिना. बरें करता म्हणटा आपोवणें ना ताणें विंचून काडूं ना शिसा मदें ना जाल्यार बरें करतले चेको बरो करूंक ना. मन नितळ दवरा. कोणी बरें करता करूं दी. कोणी देवसार धांवडयता धांवडों दी. आतां कोणी देवाचे उतर दिता जाल्यार तो दिवन दी. सुवार्ता प्रगट करता जाल्यार करूं दी म्हणटा जेजू. ह्या जुवांवी म्हणटा तुज्यानी मन म्हजी मनां कितें आसूंक जाय नितळ आसूंक जाय. जेजू बरी ह्या जुवां बरी मोगाळ भावा भयण्यानो आमी कोणाकच अक्षेप हाडचो न्हय. कोणाकच आमी अडकळ जावचे न्हय. शीस न्हय जाल्यार बरें करता की करिना तो. शीस न्हय मागण्या घेना रितेरी घेना जमती घेना रात न्ही ती सोम्या सांगाता ना पूण बरें करता की करिना. तसले मनीस ह्या संवसारांत आसात गिनात आसात. देवाची वळख ना पूण अंतस्करणांत देव आसा. सुवार्थ आयकोना पूण काळजांत सुवार्थ आसा. बायबल वाचिनात पूण काळजांत तो बरयला बरेंपण आसा. तशें आमी नितळ मनाची जायची म्हणटा. आमी कशी जायची नितळ मनाची जायची. ल्हानशा भुरगीं पळय टिचरीक कंप्लेंट दिते रावतात वय मो टिचर टिचर आमी तशें करचे न्हय.
आमी तशें करचें न्हय. आमी ल्हानशीं दूद पिवची भुरगीं गी न्हय, आमी निबर खाण खातेलीं, आमी जाणटीं वय की न्हय, जाणवायचें खाण खातेलीं, आमी जाणटीं. देखून आतां जेजू क्रिस्ताच्या मना बरेंच आमचें मन जावन दी म्हणटा. आमी आयकोवया ती फिलिपिकारांक बरयल्या पत्र बसवर 2:5 वळयका. फिलिपी चॅप्टर 2:5. तुमचें मन क्रिस्त जेजूचें मन जावं. तुमचें मन जेजू क्रिस्ताचें मन जावन दी. कोणाचें मन आमचें जायची? आमी कोणा विशयांत आमी आयकोन आसा? जेजू विशयांत आयकतना मना कोणा विशयांत जायची? हें चिंत दवरा, हें ध्यान दिया. जेजू विशयांत आयकोन आयकोन आमची मनां कित्याक जेजू बरीं जायनात? तर तूं जेजूक आयका न्हय. जेजूक आयकोनी जेजू बरी तुजें मन जावना जाल्यार तूं खंडीत देवाक आयका न्हय, जेजूक आयका न्हय. तूं हांगा बसलाय मात्र तुजें मन हांगा ना. कित्याक जेजूक आयकतल्याची मनां कितें जातात? जेजू राग करतलो गी, ताजे तें द्वेश आसलो गी, आशा आसली गी, तो दुस्मानाक दग दितलो गी मोग करतलो. तो दुस्मानाक मोग करतलो आनी ताका दग दितल्या पासून तो कितें करतलो? मागतलो. आज जेजू क्रिस्ताचें मन म्हणल्यार हें मोगाळ भावा भयणानो, तुका दग दितल्या पासून तुवें मागाजी. तुका कोण कश्ट हाडटा पळय ताज्या खातीर तुवें मागाजी. तुका शिराप घालता पळय ताका तुवें कितें करीजे? आशिर्वाद मागाजी. हें जेजू क्रिस्ताचें मन. आनी पत्क्यां बरी तो लेखतलो गी ना, पत्की पळयल्ल्या दक्षिण तो दया दाखयतलो. हे पताक तुका मरण हाडिना, म्हाका सत मान तूं जियेतले म्हूण तो सांगतलो. आमी जाल्यार शिदा पत्काक डायरेक्ट पयशाल दिवन सोडता. तुज्या पत्कावरी तूं नाश जातलो म्हणटा. देव तसो न्हय. हे पाताक आमचो ह्यो कोण मारतासो भाव लाजर मरण पावल्ल्या वेळार जेजू म्हणटा न्ही गी ती पिडा ताका मरण हाडूंक न्हय म्हणटा. आज जायत्या संवसारांत हांव येता तुका नेमका मरण हाडूंक न्हय, बगार देवा तें फाटीं परतोवंक येता. संवसारांत हांव पिडा या कश्ट या दुस्मान आमकां दुबळी काय कितेंय जावन दिता येता, आमकां मरण हाडूंक न्हय, बगार देवा तें फाटीं परतूंक आमचें मन सारकें करूंक जिणी सारकें करूंक तें येता. मोगाळ भावा भयण्यानो, देखून जेजू क्रिस्ताक आयकतलेचें मन कशें जायची? जेजू क्रिस्ता बरेंच जायची. देखून हांवें पयलीं सांगलें, आतां म्हाका मन बदलोवची गरज ना म्हणटलीं कोणी आमी ना. हर एका घडी आमकां मन कितें करूंक आसा? बदलोवंक आसा. कित्याक म्हळ्यार ह्या संवसारांत पळय आमी देवा तें समर्पण करता, पूण ह्या संवसारांत तें समर्पण आमकां सांबाळूंक जायना. ह्या संवसारी मनशां मदें संबंदां मदें आमकां तें समर्पण सांबाळूंक जायना. पूण आमचें मन क्रिस्ताचें आसल्यार आमी न्हय, क्रिस्तच तें सांबाळटा. आमी पळय आमी आमकांच बदलूंक जायना, देव आमकां बदलयता वय मू. खुद को नहीं बदल सकते हैं, खुदा हमें बदल देता है. खुद हम कभी भी नहीं बदल सकते, खुदा हमको बदल देता है. कभी उसका वचन आपका मन में जाएगा, घुसेगा तो हम बदल जाते हैं म्हणून. ना जाल्यार आमी बदलाना. संवसार आमकां बदलूंक दिता गी, तो आमकां बदलूंक दिना. संवसार आमकां आणकी फातोरूच करता. कितें करता? फातोर करता, घट फातोर करता. एपेसकारांक बरयलें पत्र स्वर 3:16 वळयका, वो पवित्रत्म तुजें म्हणजे मन नितळ करता आनी सर्गींची ग्रेस्त तुका आनी म्हाका जोड दिता. एपेजियन चॅप्टर 3:16 ऐका. तो आपले महिमे बरीत संपत्ते थावन, तो आपल्या महिमे बरीत संपत्ते थावन पवित्र आत्म्या मरिफात तुमच्या अंतस्करणांत घटाय दिवन तुमकां दृढ करूं. आमकां घटाय खंय मेळाजी? आमच्या कुडीक घटाय मेळून आमी कांय करूंक जायना. घटाय खंय मेळाजी? आमच्या अंतस्करणांक घटाय मेळाजी, काळजाक घटाय मेळाजी, मनाक आमच्या घटाय मेळाजी. आनी अंतस्करणाची घटाय खंय आसा? चिकन बिर्याणींत आसा गी ना. हें उतार आयकतना तुमची मनां घट जातात की जायनात? कोणांतय ती घट जातात, क्रिस्तांतय ती घट जातात, सरस्परांतय घट जातात, पवित्रात्म्यांतय ती घट जातात. मोगाळ भावा भयण्यानो, आज पळय ह्या संवसाराक पळय कुडीच्या घटायांत न्ही गी एक्सरसायज करणं, 6 पॅक करणं, आमी कली रितीची नवी खाणां खावन कुडीक घट करूंक मनीस पळयता. पूण कुडीच्या घटाये वरवीं आमी देवाक महिमा हाडूंक जायना. अंतस्करणाच्या घटाये वरवीं मात्र आमी देवाक महिमा हाडूंक जाता. देखून मोगाळ भावा भयणीनो, आज ती ग्रेस्त काय हाज्या पयलीं फादर जेरी सांगलें संवसाराची ग्रेस्त काय न्हय. जर पवित्र आत्मो तुका आनी म्हाका जोडून घेवन दिता ती खरी ग्रेस्त काय. कितें जावन आसा? मोग, संतोष, समाधान, शांती, ह्या एकवट ही खरी ग्रेस्त काय पवित्र आत्मो तुका आनी म्हाका जोडून दिता. ही आमकां कुडीच्या बळा वरवीं, हें उतार आयकल्ल्या वरवीं, ही सुवार्ता प्रगट जाल्ल्या वरवीं,
ही आमची मन आमी आयकून बदलिल्ल्या वरवीं आमकां आशिर्वाद मेळटा पवित्र आत्म्याचे आशिर्वाद जेजून कितल्या कडेन सांगला न्ही की तुमी बायबल वाचला जाल्यार जुवांच्या वांजेलांत 13 तावन उपरांत निमाणे सगळो बायबल ताणें कोणा विशयांत बरयला पवित्र आत्म्या विशयांत जेजून सांगला उलयला हांव वेतलो बापा लागीं मागतलो आनी तुमकां एक मजतदार धाडटलो आनी तो तुमकां सगळें शिकयतलो उगडास हाडटलो जें कितें हांवें तुमकां जिणी जिवंक शिकयलां तें सगळें तुमकां कळयतलो भरती 6-7 आवस्वर तो खाली पवित्र आत्म्या विशयांत उलयला निमाणें ताणें हो संवसार सोडच्या पयलें आनी तुका आनी म्हाका गरजेचो तोच मोगाळ बाबा भयण्यानो आमची मनां बदलिता तो पवित्र आत्मो आमच्या मनाक घटाय दिता तो पवित्र आत्मो आनी सगळें आसा ह्या सोम्यांच्या उतरांत आमी कितलें उतार वाचता कितलें उतार आयकता ताजेर होंदवून आसता तुज्या आनी म्हज्या अंतस्करणाची घटाय थोड्यांकी पळया कुडी दसकत आसतात पळयलां गी कुडी दसकत आसतात पूण तांकां जाणवाय कशी आसा धैर्य कशें आसा भावार्थ कसो आसा पळोवना गे तुमी थोड्यांकी पळया देखून घटाय कोण दिता पवित्रत्म ग्रेस्त कोण दिता पवित्रत्म दिता मोगाळ भावा भयणीनो ह्या पवित्रत्म्यांत आनी आमकां पळय वेळ मेळटना आमी कितें करीचें न्ही गे आजकाल वेळ मेळटना आमी सडावत कितें करता मोबायल पळयता गे या वॉट्सॅपाक गे या फेसबुकाक गे आमी दिता बदलाक आमी हो वेळ कितें करीची देवाच्यो तर वाचूंक आनी आयकूंक आमी इल्लो वेळ दिता जाल्यार मोगाळ भावा भयण्यानो खंडीत जेजून सांगला न्ही गे एक बापय कोण तो बापाय आपलो पूत मासले मागीर जाल्यार ताका जीवदाळ दीत वा तांती मागीर जाल्यार इंचू दीत कोटे जावन असो न्ही तुमी तुमच्या भुरग्याक मागिल्लें दितात जाल्यार तो सर्गीचो बाप तुमकां दिवचो ना गी दितलो म्हणटा ती तुमी पयलीं पोरणी इज्रायल पर्जा तुमी पळयल्यात जाल्यार तांबड्या दर्या लागीं आसले वय मो सरेस्परान कितें म्हणल्यार भिये नाका ताणें ताका बोब मार स्तुती करा म्हणलें वय मो बरें जाल्यार त्या वेळार तांचे मोबायलां नासतलीं म्हणून मोबायल आसल्यार कोणी दर्यो पास कर उतरून वेतीनात कित्याक म्हळ्यार ती तातूंत आसता आसली कोणी वयर पळयनात ह्या दर्यो रावना सर्ग उक्तो जायना देवाची काकूळट केन्नाय देवाना आसली देखून मोगाळ भावा भयणीनो परत आयका ते उतार तो आपले महिमे बरी संपत्ती थावन आपल्या महिमे बरी ते संपत्ती थावन पवित्रत्म्या मारिफात तुमच्या अंतस्करणांक घटाई दिवन तुमकां दृढ करूं संवसारांत कितली संपत्ती जाल्यार आमी व्हरूंक जायना पळय ताणें दिवची ती महिमे बरी संपत्ती म्हळ्यार आमकां हांगा आसतनाच शांती समाधान संतोष ओडोली बाबान उल्लेख केलो हांगा आसतनाच शांती समाधान संतोष तो आमकां दितलो हांगा आसतनाच बरें जिवीत तो फावो करतलो मेल्या उपरांत मेळोन कितें फायदो आसा हागी आतां मेळ्ळ्यार फायदो वय मू देखून अंतस्करण आणखी आमी नितळ करून घेया म्हणटा तिमोथीचें पयलें पत्र वाच सरी 19 वेळ पयलें वाच 1 तिमोथी चॅप्टर 1 वाच 19 वाच पयलें त्या उतरां सरी विश्वास आनी नितळ अंतस्करण तुजे तें दवन धैर्यान झूज अंतस्करणाच्या ताळ्याक लक्ष दिनासतना थोड्यांनी आपल्या भावार्थाचें तारू बुडयला आमी कोणाच्या ताळ्याक लक्ष दिवची अंतस्करणाच्या ताळ्याक लक्ष दी आमकां संवय आसा न्ही तो कितें सांगता ही कितें सांगता इल्लें आमी पळोवया इल्लें आयडिया इल्लें प्लॅन घेवया न्ही गे आमी पयल्लें कोणाक आयकायचें काय आमच्या अंतस्करणाक आमी पयल्लें आयकाचें कित्याक म्हळ्यार तो तुका सारकी वाट दाखयता करी जेगी करचें नाका पळय जेगी पळोवचें नाका वसा जेगी वेचें नाका त्या प्रमाणे तुवें ताका घटाय दिवन पोसलाय जाल्यार तें तुका सारकी वाट दाखयता आनी जायत्यांनी अंतस्करणाचो ताळो कितें म्हळ्यार आयकनासतना भावार्थाची वाट कितें केला म्हणटा भावार्थाचें तारू कितें केला म्हणटा बुडयला म्हणटा मोगाळ बाबा भयण्यानो आनी तुजें आनी म्हजें अंतस्करण घट करूंक घटाय दिवंक दुसरी खंयची वाट ना देवाचें उतर मात्र म्हटलां त्या उतरा सरी कशें समा करूंक आसा डॉक्टरा लागीं वचून इल्लें अंतस्करण समा कर म्हळ्यार ताका करूंक जायना ताजे लागीं वकात ना उतरां सरी हें उतार वाचीचें हें उतार आयकाचें तुवें विश्वास उपजाची बायबलान जायत्या कडेन बरयलां न्ही की मनीस तणा बरी भावता आनी फुलता वय मू पूण देवाचे उतार ससनाक बाळता तकता ते सर्गा भाशेन थीर आसा तेंचो उतार धाडतो तुका आनी म्हाका बरें करता त्याच उतरा मुखांतर तुका आनी म्हाका अंतस्करणाक तो घटाय दिता देखून आमी चड वेळ खंय दिवची देवाच्या उतराक दिवची पावलू तिमोथी विशयांत उलोवन म्हणटा पळय तिमोथीक ल्हान आसतना तेज्या आवय बापायनी जाणवाय दिवना पूण भावार्थ दिल्लो
भावडतांत वाडयल्ले. ल्हान आसतनाच ताका बरें बरें बोळादीक खाण दिवना. बघा ल्हान आसतना पवित्र पुस्तकाची जाणवाय तिमोथीक दिल्ली. ल्हान आसतनाच आवय बापायन. देखून तिमोथीक पाऊल कितें म्हणटा की म्हळ्यार एका जाग्यार तिमोथीचो भावार्थ पळोवन हो बरो भावार्थ तुजो, तुज्या भावार्थाचें केंड आणकी जळाशें कर म्हणटा. तें केंड पर जळाशें कर म्हणटा. कशें तुज्या आजये थंय आजे लोयसा थंय आसलो, कशें तुज्या आवय युनिसा थंय आसलो, तोच भावार्थ तेंचं भावार्थाचें केंड तुंय पर जळाशें कर म्हणटा. कोणाचो उगडास काडटा पाऊल? आजयेचो उगडास काडटा, आवयचो उगडास काडटा. आजयेन आनी आवयन कशें तिमोथीक ल्हान भुरगो आसतनाच भावार्थांत वाडयल्लें पळया. देवाचें उतर दिवन सारकी ताका देख दिल्ली पळया. देखून तिमोथीचें भावार्थाचें तारूं केदार बुडलें गी मागीर ताजें तारूं बुडोना. बदलाक पावलू सांगत आसले दुसरे तांचें तारूं बुडलेलें तुमी आयकलां वय मू. देमास या क्रेसेन्स थोडे आसात थंय. तांकां हांवें सैतानाच्या अधीन केला म्हणटा पाऊल. कित्याक भावार्थाचें तारूं बुडयलें आनी कोणाच्या अधीन जालें तें? तूं आनी हांव सैतानाच्या अधीन जावचें कितें म्हण तुमकां कळीत आसा गी. जेन्ना आमी भावार्थाचें तारूं बुडयता, संवसाराचे गुलाम जावन हें देवाचें मंदीर बश्ट करता, आमी कोणाच्या अधीन जाता? सैतानाच्या अधीन जाता. आनी सैतानाच्या अधीन जाताना तो तुका आनी म्हाका करता पिडेची आंगोड. कसली आंगोड करता? जिलेबीची न्ही, पिडेची आंगोड जाता मागीर. देखून भावार्थाचें तारूं बुडोवंक ना. बुडल्यार मागीर आमी सैतानाच्या अधीन जाता आनी सैतान आमकां तशें करता. देखून हांगा देवाचें उतर म्हणटा जायत्यांनी त्या उतराक पाळो दिनासतना तें तारूं कितें केलां? बुडयलां. देखून तुवें आनी हांवें त्या उतराक पाळो दिवंकूच आसा. दितेर आवाजी सोडूंक नजो. तुमचे लागीं मोबायल आसा वय मू? आसा गी? हां आसा. हां एक दीस चार्ज करतात की डेली करतात? कशी अक्कल आसा पळय न्ही, कशी तकली आसा पळय आमकां. डेली आमी चार्ज करता वय मू. त्याच प्रमाणे वो आत्मो हें मन हें अंतस्करण आमी कशें चार्ज करीची? खाली हप्त्यांत एक दीस करना मागीर जिवनांतलेल्या बरी जाता हांगा आयल्यार. डेली चार्ज केल्यार मोबायला बरी बॅटरी पयलें खंय भायर वयचे पयलें पयलें बॅटरी पळय 90 आसा गी 95 आसा गी ना गी म्हणून. हे 90 बारी डेंजर. थंय जायची हांगाय जायची. बॅटरी 90 आसल्यार ओके सगळो दीस चलता न्ही. कशें आमी चार्ज करून घेता? कशें आमकां बदलून काय आसा? त्याच प्रमाणे मोगाळ भावबडीनो हे अंतस्करणाक आमी घटाय दिजे, हे अंतस्करण आमी चार्ज करीचे, वो भावार्थ आमी चार्ज करीचे. ते दाळे हें तारूं कितें जाता? बुडाना. तुमी जाणात न्ही की कितलो लोक हांगा येवन आसलो. भावार्थाचें तारूं इल्लें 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 कशें बुडोवन गेलें. कित्याक तांणी बायल्यान आसली अंतस्करणाक घटाय दिवना. हें देवाचें उतर आयकल्लें पूण तें मानून घेवना. देवाचें उतर आयकल्लें पूण तें स्विकार करूना. ऐकल्लें पण जिवीत त्या उतराचेर बांदून हाडूं ना. देखून तें पडोवन वेता. जेजून म्हणलें न्ही की खडपाचेर घर बांदल्यार मात्र उरतलें, रेवेर बांदलेलें घर तें केदाळाय उरना. खडाप म्हणल्यार कोण? क्रिस्त. खडाप म्हणल्यार कोण? देवाचें उतर. खडाप म्हणल्यार कितें? भावार्थ. निर्गत द्वितीय नियम अवस्वर 4:9 वळयका. डेट्रॉनॉमी चॅप्टर 4:9 कितें म्हणटा? पूण तूं सत्राय गे, तूं सत्राय गे आनी जागृत राव, आनी जागृत राव. तुज्या दोळ्यांनी देखुल्ल्यो गजाली विसर नाका. तुज्या दोळ्यांनी कितें देखलाय तें विसर नाका. आनी तूं जिये पर्यंत त्यो तुज्या काळजांतल्यो भायर पडोवंक सोडी नाका. आनी तूं जिये पर्यंत तुज्या काळजांतल्यो भायर पडोवंक सोडी नाका. त्यो तुज्या भुरग्यांक आनी तुज्या भुरग्यांच्या भुरग्यांक शिकय. तुज्या भुरग्यांक शिकय, तुज्या भुरग्यांच्या भुरग्यांक कशें कितें शिकयचें? ही भावार्थाची वाट, ही अंतस्करणाची घटाय, ही देवाची वळख. हाज्या पयलें एक हप्त्यांत फादर जेरीन सांगलें न्ही की तूं, तुजो पूत आनी तुजो नातू तुमी सगळीं. आमी कितें आयकलां, कितें देखलां, मोगाळ कितें जोडलां तें आमी विसरोवचें न्हय म्हणटा. त्या भावार्थांत रावून आमकां आमच्या मुखल्या भुरग्यांक, आमकां आमच्या कुटुंबांक दी म्हणटा. ते जाल्यार आमी देवा थंय सुरक्षीत वय मू. आमी मात रावल्यार पुरो सुरक्षीत. आमच्या भुरग्यांनी आमच्या कुटुंबान रावचें नाका गी. देव कशें सांगता पळय कितें देखलाय. भावार्थाच्यो साक्षी तुवें देखलाय. भावार्थाक साक्ष दिल्ल्यांक तुवें पळयलाय. तुज्या दोळ्यांनी देखलाय. हें विसरोवचें न्हय, हें सोडवेचें न्हय म्हणटा. ह्या भावार्थांत रावोंक आसा, जियोंक आसा, साक्ष जावंक आसा. संवसार तुका आनी म्हाका कश्ट हाडटलो, पिडा हाडटलो, विघ्न हाडटलो. पूण आमी भियोंक, आमी धांवोंक ना. आमी साक्ष दिवन रावोंक आसा. हाका साक्ष दिवंक आसा. तुमी जाणात न्ही गी एका जाग्यार पाऊल आसा न्ही गी, पाऊल सुवार्ता प्रगटणार पाऊल अशें म्हणटा. तो एका जाग्यार अशें म्हणटा
म्हजें अंतस्करण हांवें नितळ सांबाळलां, म्हजें काळीज हांवें नितळ सांबाळलां, तें म्हजेर आरोप घालिना म्हणटा, तें म्हाका गुन्यांवकार करिना म्हणटा. कितें म्हणटा? म्हजें अंतस्करण हांवें नितळ सांबाळलां आनी म्हजें अंतस्करण म्हाका गुन्यांवकार करिना, म्हाका आरोप लायना म्हणटा. हांवें चिंतचें, सोम्या हाणें मर्डर केला, केला की करूं ना? हाणें मर्डर केला, सोम्या तुज्या लोकांक घोड्यांक स्त्रियांक भुरग्यांक घोड्याक बांदून ताणें वण्ण व्हरूं ना गी, हेला वय मू तुज्या लोकांक ताणें कश्ट दिला, ताणें मर्डर केला, खुनी केला. स्टेपनांची खुनी करतना कबलात दिल्ली कोणें? येस पावलो वय मू. इतलें कर न्ही, तो कितें म्हणटा? म्हजें अंतस्करण हांवें नितळ सांबाळलां. कशें साध्य? 1 Corinthians chapter 4 verse 4 ऐका. कोरिंथकारांक बरयलें पयलें पत्र 4:34. मुझे अंतस्करण हां मुजेर गुन्यांव मांडिना. पळया न्ही, तो कितें म्हणटा? म्हजें अंतस्करण म्हजेर गुन्यांव मांडिना, ते म्हज्यार आरोप लायना, हांवें नितळ सांबाळला म्हणटा. साध्य गी? एक खुनीगारान तें नितळ सांबाळूंक साध्य गी? एक क्रिस्ताच्या विरोध्यान तें नितळ सांबाळूंक साध्य गी? देवाच्या भुरग्यांक दग दिल्ल्यान तें नितळ सांबाळूंक साध्य गी? साध्य आसा. कशें साध्य ताणें केलें पळया. एक खुनीगार जावनय तो अशें म्हणटा हांवें नितळ सांबाळलां. कारण कितें ऐका. फिलिपिकारांक बरयलें पत्र 3:13 वळीन तो कितें म्हणटा? फिलिपी चॅप्टर 3:13. तें सांगूंक कारण कितें पळया. भावा भयणीनो, म्हजी दाव हांवें येदोळच संपयल्या म्हूण हांव चिंतिना. म्हजी दाव हांवें येदोळच संपयला म्हणून हांव चिंतिना. पूण इतलें मात्र हांव सांगता, इतलें मात्र हांव सांगता, फाटलें आसा तें विसरता. फाटलें आसा तें हांव विसरता. फुडें आसा तें धरूंक हांव वत धाडटा. ताणें फाटलें कितें केलां? तो विसरला. हांव एक खुनीगार, हांव एक क्रिस्ता विरोधी, क्रिस्त देवाच्या भुरग्यांक कश्ट दितलो म्हणजे तो कितें जावन गेला? तो विसरून गेला मोगाळ भावा भयण्यानो. आनी फाटली जिणी विसरनासतना मुखार आसलें जिवीत आमी धरूंक जायना. ताणेंय खून केला, तोय खुनीगार, तोय मर्डरर. जाल्यारय पळया ताजें अंतस्करण, आतां ताजी जिणी पळया, कितल्या पवित्रपणान तो जियेता पळया. आतां ते म्हाका आरोप लायना, आतां ते म्हाका गुन्यांवकार करिना, हांव खुनीगार म्हणून म्हाका सांगना. कित्याक फाटलें सगळें हांवें कितें केलां? हाज्या पयलें फादर जेरीन पावलो विशयान सांगलां न्ही की एक दीस तो घोड्यार वेताना कितें जालें? धरणीक शेवटालो वय मू. धरणेक शेवटतना दोळ्यांची दिश्ट गेली वय मू. कित्याक ताका धरणेक शेवटिल्लें म्हणून सांगलां फादर जेरीन. कित्या खातीर? तुज्या बळा वरवीं, तुज्या पदवे वरवीं, तुज्या ग्रेस्काय वरवीं, तुज्या जाणवे वरवीं तुवें म्हाका पळोवंक जायना. तुवें खालतो जाल्यार मात्र तुवें म्हाका पळोवंक जाता. तुवें खालतो जाल्यार, तुवें दीन जाल्यार, ल्हान जाल्यार मात्र म्हाका महिमा दिवंक जाता. म्हणचे खातीर ताका धरणेक शेवटिल्लो. आनी एक पडी शेवटिल्ल्या उपरांत, पडलेल्या उपरांत, संवसारी अधिकार बळ होगडयल्या उपरांत आतां कसो जाला पळया. फाटलें कांयच म्हाका दोशी ना, फाटलें कांयच म्हाका गुन्यांवकार करिना, आतां आरोप लायना. आतां क्रिस्तांतय ताणें नवें अंतस्करण, एक घटायेचें अंतस्करण जोडून घेतलां. कोणा तें जोडून घेतलें? क्रिस्तांतय, सोम्यांतय नवें जिवीत मोगाळ भावा भयण्यानो. आमी त्याच प्रमाणे आमी सुरवेर सांगलें, आदां थंय आमी कितें जाता? मरण पावता. पूण क्रिस्तांतय आमी जिवीत जोडता. आदां थंय आमी जल्माल्ल्या, पूण क्रिस्तांतय आमकां मरण पावोवंक आसा. त्या खातीर आमचें अंतस्करण क्रिस्ताच्या शिकवणे सरी तुवें आनी हांवें बांदून हाडूंक आसा. कोणाच्या शिकवणे सरी? क्रिस्ताच्या शिकवणे सरी तुज्या आनी म्हजें अंतस्करण आमी बांदूंक आसा. त्या वेळा मात्र आमी क्रिस्तांतय मरण पावतले, त्या वेळा मात्र क्रिस्तांतय आमी जिवंती उरतले. ह्या जिविताक अंत ना. क्रिस्त जिवंत उठला गी उठो ना? कोणाचोच आसा गी? तेंच आसा गी? उठोन आयला गी ना? पेद्रूचें पयलें पत्र 3:18 वळ, तो फोंडांत ना, तो उठोन आयला. 1 Peter chapter 3:18. अशें क्रिस्त निरापराधी जाल्यारी अपराध्यां पासून म्हणजे आम्हा पापियांक देवा थंय पाटी हाडचे पासून एकच पावटी मरण पावलो. क्रिस्त अपराधी की निरापराधी? निरापराधी वय मग. ताणें कांय पाताक केल्लें गी? तोंडान सयत चुकोन पडलो गी? उतरांनी चुकोन पडला गी? जाल्यार ताका फटकिरी साक्ष न्ही गी? फटकिऱ्यो साक्षी ताजे मुखार उब्यो केल्यो आनी ताका फटकिरो म्हणून अपराधी म्हणून काडले वय मग. पळया, फटकिरो साक्षी जेजू मुखार उबे करतना तो उलयलो गी कांय म्हणी उलयलो गी. पिलातान कितें म्हणलें? पिलात अजाप पावलो, कित्याक तूं उलयनाय? कित्याक म्हळ्यार पिलाताक कळीत आसलें ह्यो साक्षी फटकिऱ्यो सत न्ही म्हण पिलाताक कळीत आसलें देखून पिलात म्हणटा कित्याक उलयनाय? उलय, तूं उलयल्यार म्हाका सोडची पदवी आसा म्हण तुका कळीत ना गी म्हणटा वय मग. जेजू कितें म्हणटा? तुका वयर तावन ती पदवी दिवंक नासली जाल्यार तुका म्हजेर पदवी
आसची ना पिला ताका कळीत आसा सगळ्यो साक्षी पडक्यो ताणें कांयच वायट करूंक ना पाताक करूंक ना ताका कळीत आसा पूण एक एक पावटी मोगाळ बाबा भयणीनो आमी पळया आमी कांय चुकी केल्यार आमी तांचे दापून सोडटा वय की न्ही कोणी उलयनात पळय हेरांच्यो चुकी सोदून काडूंक माणक्या बरी आमचे दोळे उक्ते आसतात माणक्याचे दोळे पळयला ती इतले भायर आसतात ट्र ट्र कॅमेरा बरी घुंवते आसतात ते हेरांच्यो चुकी सोदून काडूंक आमचे दोळे कशे जातात माणक्या बरी आनी आमचे चुकी धांपून दवरूंक आमी कशें जाता सगळो दीस सगळ्या दिसांत 12 वरांत कितले वार आमी हेरां पासून चिंतून गी उलोवन गी तांची पातकां सोदून काडून आमी वेळ काडटा तांकां गुन्हेगार करूंक गी तांकां अपराधी करूंक गी मोगाळ बाबा भयण्यानो कोणाय पासत वेळ खर्ची नाकात कोणा पासत वेळ खर्च्या ही संवसारी मोठवी जिणी तुका आनी म्हाका आमचे खातीर वेळ खर्चूंक दिला हेरां खातीर न्हय कोणाय खातीर वो वेळ पाड करिनाकात इल्लीशी बाकी आसा आनी तुजेच खातीर तुका आयकूंक जियोंक ती सांबाळूंक पावचें ना गेल्या त्या शनवाराय तुमी आयकलां नितीवंत मनशाकच ह्या संवसारांत इतले कश्ट आसात जाल्यार पत्क्यांक आनीक कितल्या चड मापान ते आसचे नात जेजू क्रिस्ताकच पाताक करिना जाल्यार कसलें मरण फावो जालें जाल्यार मोगाळ भाव भयणीनो तुवें आनी हांवें कितल्या 17 ह्या संवसारांत जियोंक आसा की ना 17 जियोंक आसा एअरपोर्टाक गेल्यात मग तुमी पयले एअरपोर्टाक गेल्यात गी कोणाक म्हणी सोडूंक गेल्यात गी गेल्यात वय मू पयले भितर पर्यंत फ्लायटा लागीं पर्यंत आमकां वचूंक जातलें वय मू आतां भितर वचूंक ना भायल्या भायर कितें करीची आतां आमी तशें देंवता तितली पयस जाल्या पयले भितर लागीं आसले आमी ह्या संवसारांत वचून आमची मनां घुंवन आमी आतां कितें पयस बाय बाय करीची हे अपराध पोराक गेल्यार आमी देवाक लागीं जाता की जायना वचूंक जाता की जायना देवाक लागशिल्ल्यान पळोवंक आसा अनुभव करूंक आसा मोगाळ बाबा भयण्यानो क्रिस्त निरापराधी जाल्यार अपराध्या पर्यंत ताका भोगलो लेखलो आनी मुखार वास कुडीन ताचो जीव काडलो जाल्यार कुडीन ताचो जीव काडलो जाल्यार आत्मी ताका परत्यान जिवंत केलो सैतानान तुज्या आनी म्हज्या कुडीक मात्र कश्ट हाडयत आत्म्यांक कांय करूंक ताका पदवी आनी अधिकार ना जॉबाक तुमी पळयला न्ही ताच्या कुडीक मात्र कश्ट हाडले पूण आत्म्यांक हात लावंक ताका तुका आनी म्हाका तशेंच आमी संवसारा प्रमाणे जियेतना आमी इल्लो वेळ सैतानाच्या अधीन जाता आनी आमच्या कुडीचेर तो अधिकार चलयतलो खंयच्या रुपार पिडे रुपार कश्टा रुपार दुखी रुपार तो अधिकार चलयता पूण आत्म्यांक ताणें कांयच करूंक आमी हांगा देवाचें उतर आयकून ही अंतस्करणाक घटाय दिताना आमची मनां देवा तें थीर करताना आत्म्यांक ताणें कांय करूंक हें एक तुमी चिंता तो कुडीक मात्र कश्ट हाडटा आत्मा आमचो सरस्वती घट्ट आसा जाल्यार ताणें कांयच करूंक जायना मोगाळ भाव भयणीनो क्रिस्ताकी कुडींत कश्ट हाडले आत्म्याक हात लावंक ताका पळय आनी कसो तो जिवंत उठलो आनी तुका म्हाका विश्वासांक साक्ष जावन रावला पळया कित्याक तुमी क्रिस्ताक आयकतली क्रिस्त ते मनां बदली तेल्यांक तुमकां मरण ना म्हजे सवे तुमकां जिवंत उठयतलो म्हणटा क्रिस्त सत म्हणटात मू आमचे जिवीत हांगा काबार जाता ह्या संवसारांत ना ताजेचे विश्वास दवरलेले ताचे ते जिवंत उरतली मोगाळ भावा भयण्यानो कित्याक मनां नितळ करीची कित्याक आमचें मन क्रिस्ता बरें जायची कित्याक आमची जिणी क्रिस्ता बरें जायची कित्याक आमचें अंतस्करण क्रिस्ताच्या शिकवणे प्रमाणे आमी बांदून हाडीचे कित्याक हे मंदीर आमी नितळ करीचे की म्हणल्यार आमकां तेंचो जिवीत क्रिस्तान बसयला तेंचो जिवीत बसयला जो आमचें पयलें पत्र स्वर 3 वळ 21 ऐका 1 John chapter 3 verse 21 संवसार कितेंय म्हणून तुमी परवा करिनाकात संवसाराची 1 John chapter 3 verse 21 ऐका मोगाचे न्हू आमचे अंतस्करण आमचे विरोध तीर्प दिना जाल्यार देवा समोर आमी पातयेणेन फुडें करूंक शकतले हांव पळया पावलूक जायते जाण खुनीगार म्हणून हांवें सांगलें आतां पावल खुनीगार म्हणून वय मू तेणें खुनी केल्ली म्हणलें पूण ताजे अंतस्करण ताजेर आरोप लायतले गी ना ताणें खुद्द सांगलें म्हजें अंतस्करण म्हजेर आरोप लायना ते गुन्यांव लायना ते हांवें नितळ सांबाळला म्हणलें पूण हांवें ताका खुनीगार म्हणलें त्याच प्रमाणे तुमकां संवसार कितेंय म्हणून दी ताजी कांय परवा तुमी करूंक नजो तुजें अंतस्करण तुका गुन्यांवकार करिना जाल्यार पुरो तुज्या अंतस्करण तुका आरोप लायना जाल्यार पुरो अळे बाबा तुवें हें केल्लें सारकें न्हय अळे भयणी तुवें अशें सांगलें सारकें न्हय म्हणचें तुका आनी म्हाका बगूंक नजो जिणयेंत आनी संवसार कितेंय म्हणून दी जेजू क्रिस्ताक कितें म्हणलें संवसारान ओ रायांचो राय धन्याचो धनी म्हणलें गी जेजूक बदलाक कितें म्हणलें ताणी ताजी तकली फिरवाल्या ताका देंवचार लागला बेलजेबूल येवन ताज्या माथ्यार बसला म्हणलें ताका कांय फरक पडलें गी यबा सोम्या
तुझी बापा इतली सेवा मोगान करताना लोक अशें म्हणटा म्हण सोंड धांवलो गी पिसांतर जालो गी जावना बगार कितें करनासलो पळया त्याच मापान त्याच सक्तेन आनी त्याच उर्बेन कोणाचें उतार मनांत घेनासतना ताज्या सेवेंत रावलो मात्र न्हय बापान ताका करूंक दिल्लें काम पोंताक पावयलें की पावना तुका आनी म्हाका सुटका दिवयली की दिवना ताज्या रक्ता वरवीं अमलीक रक्ता वरवीं पाताक धुवन काडलें की काडूना ताणें पाठीसर येत आसलें सैतानान कितलें प्रयत्न करून ताका फाटी व्हरूंक कितलो आरोप ताजेर लायलो कितले गुन्यांव ताजेर घाले पूण ताणें खंयच्याच मनशाची पर्वा केली ना बगार तो बापाच्या मोगांत आसलो मोगाळ भावा भयण्यानो आमकांय तशेंच ह्या संवसारांत कितेंय जावं दी आमी कोणाची पर्वा करूंक ना कोणाची पर्वा करिनाकात थोडीं मनशां ह्या संवसारांत जीव आसतना देवाचे उतर आयकना जाल्यार मेल्या उपरांत म्हण तांकां आयकूंक जाय खंय जीव आसतना थोड्यांक नाका मेल्या उपरांत एक जेजून आमकां एक गणीत सांगूं ना की ग्रेस्त मनशाचें आनी लाजाराचें वय मू ग्रेस्त मनीस मेल्या उपरांत कितें म्हणटा अब्राहमा तुज्या सेवाका लाजाराची इल्लीशी तेमेटी म्हण उदकांत बुडोवन पूण जाता गी पळया थोडे जागे आसात आमी थंय खाली वचोंक जाता थंय तांकां हाडूंक जायना थोडे जागे आसात दानियल प्रवादीक शिवाच्या धोलींत घाल्ले वय मू थंयसर वचोंक जातालें भितर पूण भायर येवची वाट नासली सरकार तुवें आनी आमी भितर वचेत पूण थंय ताणें भांगार घेवन सकला देवोंक भितर वचेत थंय पुरा भांगार भरला खंय पूण भांगार घेवन आमी सकला हाडूंक आमच्या घराक 100 ग्राम घेवन येता म्हणल्यार खंडीत जायना ग्रेस्त मनशाक हांगा आसतना आयकूंक नाका हांगा आसतना सुवार्ता नाका थंय वयतर कितें म्हणटा अब्राहमा तुज्या सेवका लाजाराची टेमेटी बुडोवन इल्लीशी एक थेंब उदक अब्राहम कितें म्हणटा थंय वचोन मागता जाल्यार मनशा लागींच मागता तो आणकी देवा लागीं मागना थंय वचोन लाजाराक म्हळ्यार लाजार मनीस वय की न्ही थंय वचोन पळय बदलो ना आणकी मनशा लागीं मागचें सोडूना टेमेटी थंय जावन उदक घालूंक जाता गी संपर्क आसा गी ना वय मू हांगाच आयकाची आतां थंय वयतर भावांची खंत ताका कोणाची खंत हांगा आसतना ताजी खुत्त खंत नासतली थंय वयतर भावांची खंत हांव कसोय गेलो नाच जालो म्हजे भाव म्हणी उरोवन दीत कितें म्हणटा वचोन मेल्ल्या पैकी कोणाक म्हणे अब्रामान कितें म्हणलें हांगा पळया 2 हात आसात 2 पांय घेवन हांव उबें रावला जाल्यार तुमी पातयेनात तुमी आयकनात जाल्यार मेल्ल्या मध्ये कोणी इला तुम्ही हांगा रावतात येतात धांवन वशात न्ही सोडून धांवशात तुमी आतां मेल्ल्या मध्ये कोणी आयल्यार दोव्यांक हू करतात जीव आसल्याक तुमी आयकनात ह्या पाळिनात जाल्यार मोगाळ बायबल आमकां दिला वय मू खाली वाचूंक मात्र दिला आयकूंक जाता की तो आयकच्या लांगा येयची सभेक येयची पिरगजीक वसाची 10 जाणां जमोन जावन सुवार्ता खंय परगट जाता थंय वसाची आज जायत्यांकी सवाल आसा कित्याक थंय वसाची एक देव घरा ना गी देव तुमच्या घरा आसा गी आसा पूण आयकूंक मेळटा की घरा थंय कितें म्हणटा तो तांकां बायबल दिला ती वाचून दिता म्हणूना बगार तांकां प्रवादी दिला ती आयकून दिता म्हणटा कितें म्हणटा घरा बसून बायबल वाचूंक सांगोना प्रवादी आसात वचून तांकां आयकून दिता म्हणटा आज आमी घर सोडूंक आसा सुवार्ता आयकूंक येवंक आसा मोगाळ बाबा भयणानो घरा बसून वाचल्यार कांय समजना घरा बसून वाचल्यार कांय समजना तूं देवाचे उतार वाचताय आयकताय भावार्थान जियेताय तुज्या अंतस्कन तुजेर आरोप लायता गी तुका गुन्यांवकार करता गी करिना कोणी कितेंय म्हणून दीत कोणी कितेंय म्हणून दीत म्हाकाय थोडे म्हणटात तो पियोन वाटेर पडटलो म्हणटात पूण म्हाकाय फरक पडताय म्हाका काही फरक पडना कित्याक हांव आतां कसो आसा कसो जियेता तें लोकांक कळीत ना कोणाक कळीत आसा तें म्हाका कळीत आसा म्हज्या अंतस्कन म्हाका आरोप लायना जाल्यार कोणें आरोप लायल्यार म्हाका कांयच फरक पडना देखून मोगाळ भावडीनो भावार्थी लोकांक संवसारांत विरोध या दुस्मान जायतो आसा वय मू त्या खातीर कोणीय तुका कितेंय सांगता जाल्यार तुवें कांय भिवचें खंत करची अळी ताणें तशें म्हणलें आनी अशें म्हणलें तें मोतीन आमी घेवचें न्ही सांपल खुद्द म्हणटा ह्या जेजूचो जुवांवी म्हणटा तुजे अंतस्कन तुजेर आरोप लायना जाल्यार कोणेय ते आरोप लावंक जायना कोणेय कितेंय करूंक जायना जॉन चॅप्टर 3 वर्स 21 ऐका जुवांवचो म्हणजे वर्स 3 ओळू 21 वाच कितें म्हणटा
पूण स्वताचे वाटेन चलता तो मनीस स्वताच्या वाटेन चलता तो मनीस देवाक मानता देवाक मानवाता तेन सापणे केला म्हूण परगट जावचे खातीर उजवाडा सरशी येता. पळया न्ही गी बाप म्हणल्यार सत, जेजू म्हणल्यार सत, पवित्रत्व म्हणल्यार सत, देवाचे उतर म्हणल्यार सत वय मू. ह्या वाटेर तूं आसतना संवसार तुका कितेंय म्हणून दी कांय फरक पडना. जेजू क्रिस्ताक ताणें म्हणलें ताका देंवचार लागला, तकली फिरवाला, ताका सैतान लागला म्हणून जेजू फरक पडलो गी. ताणें कितें म्हणलें त्या वेळार तो स्वताच्या वाटेर आसलो, बापा ते विश्वासी आसलो. ताणें म्हणलें दैवीक जाणवाय चूक नातलेली म्हणलें. दैवीक जाणवाय चूक नातले म्हणल्यार आमी देवाच्या खुशे प्रमाणे जियेता, देवाक मानवची जिणी जियेता जाल्यार आमी भिवची गरज ना मोगाळ बाबा भयण्यानो. संवसार कितेंय सांगून दी, तूं स्वताच्या वाट्यार आसाय, तूं स्वताच्या आत्म्यान जियेताय तर आमी भिवची गरज. तूं हर एक दीस देवाचे उतर वाचताय, आयकताय, त्या सतांत जियेताय, तुवें भिवची गरज ना. कोणी स्वताच्या वाटेन जियेता तो काळोखाक भियेना. कोण उजवाडांत आसा ताणें काळोखाक भिवची गरज बिलकुल ना. आनी पळया ही स्वताची वाट मात्र एक दीस तुका आनी म्हाका जिवीत जोड घेवन दितली. दुसरी खंयची वाट जिविताक वरची वाट ना. संवसारांत जायत्यो वाटो आसात मोगाळ बाबा भयणीनो. आजी पळया तुमी उठोन हांगा आयल्यात वय मू. थोड्यांक जायतीं कामां फंक्शनां कार्यां आसलीं जावंक पुरो वय मू. ते सगळें त्याग कर तुमी स्वताच्या वाटेर आयल्यात वय मू. ह्या वाटेर मात्र जिवीत आसा आनी ही वाट मात्र एक देवाक मानवता म्हणलें जेजून. कोणाक मानवता ही वाट? स्वताच्या वाटेर आसलो मनीस देवाक मानवता तेंच करता म्हणलें जेजून. पळय न्ही स्वताच्या वाटेर आसल्याक संवसाराक मानवंक जायना. तो देवाक मानवता, देवाक मानवाशे तो जियेता आनी हर एक दीस आपल्या अंतस्करणाची तो झडती करता. वय मी अशें जियेलो, तुका मानवालें गी, तूं खुशी जालोय गी, आज तुका हांवें रडयलें गी म्हणून. जेजू पळया वडोलो आमी आयकलें न्ही गी, जेरुजलेमा विशयान पळोवन कितें करतलो? रडतलो. तुवें सांजेर सोम्या तुका हांवें रडयलें गी, आज खुशी पावयलें गी म्हणून आमी विचारयत सोम्यांक. सोमी उलयता, तो जाप दिता. वय आज खुशी केलाय, फाल्यां आनीकी चड खुशी कर म्हणून तुका एक आवाज आयकतलो. अंतस्करणाचो ताळो तुका आयकतलो. आज तुवें खुशी केलाय, फाल्यां आनीकी चड तूं खुशी करतलोय. अशें करता करता आमचो देवा लागीं संबंध कितें जाता? घट आनी धैर्य जाता मोगाळ भाव भयण्यानो. आनी संवसारांतले थोडे पिडेचे, दुबळिकेचे, विरोधाचे भे आसा पळय कितें जाता तें इल्लें इल्लें पयस जाता. आमी स्वताच्या वाटेर कितलें येता तितलें आमकां संवसारांत रावन कितें बगूंक मेळटा तें उणें जाता. जुआंवचें पयलें 15:4-17 ओळयका. 1 John 4:17 आयका कितें म्हणटा. सट्टेच्या दिसाक फुडें करूंक आमचे थंय धैर्य आसा जाल्यार देवाचो मोग आमचे थंय संपूर्ण जाला म्हणयेत. आतां आमी पुरा म्हणटा न्ही की धैर्यादीक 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 म्हणटा. एक धैर्य बाकी आसा खंय? खंयचें धैर्य तें? झडतेच्या दिसा फुडें वचोंक एक धैर्य जायचें. कित्याक म्हळ्यार सर पदवेदार देव जेजू क्रिस्त थंय बसोन आसतना मोगाळ बाबा भयणीनो ते एक धैर्य जायचें खंय. आनी हें धैर्य केदाळा तुका आनी म्हाका स्वताच्या वाटेन चलतल्यांक हें धैर्य आसा गी ना. स्वताच्या वाटेन चलतना झडतेच्या दिसा उबें रावचें धैर्य तुका आनी म्हाका देव दितलो खंय. हें धैर्य कशें आसा गे म्हळ्यार आतां तुवें देवा लागीं कसो संबंध दवरलाय ताचेर तें धैर्य होंदोवन आसा. आतां तुजो संबंध कसो आसा देवा लागीं त्या प्रमाणे तें तूं धैर्य जोडून घेतलें. तुका आनी म्हाका आनकी देवान अवकाश दिला तें धैर्य जोडून घेवंक. कित्याक अवकाश दिला? हें धैर्य जोडून घेवंक. झडतेच्या दिसा मुखार वचोंक आसा. कितलें तुमी भावार्थान जियेतात, स्वताच्या वाटेन चलतात, आमचें धैर्य कितें जाता? डेली वाडूनच वेता, चड जावनूच वेसा. हर एक दिसा म्हणलेल्या बरी पळय आमी ह्या सुवार्थेंत जियेतना संवसाराची भिरांत, मरणाची भिरांत आनी खाली इल्ली भिरांत पयस जाता की जायना. आमी उतार आयकल्ल्या बरी भिरांत पयस जाता. आमचें धैर्य कितें जाता? वाडूनच वेता. अशें वाडोवन थोडीं सांगतात न्ही की आत्तां मेल्यारय भिरांत ना, हांव रेडी आसा न्ही गी. नाजाल्यार मागीर निमाणी एक कुंभसार जावंक म्हणी अवकाश गी, एक कुंभगार दिवंक म्हणी. थोड्यांनी अंतरल्या उपरांत तुमी भिरांत उसारलेली आयका लागी. एक कुंभगार दिजे म्हणून चिंतलें तेंय जावना. निमाणेक ह्या जागा कापून माथ्यार हात दवरून कुंभसार करचें तेंय जावना. खंयचें भाव जावना, भिरांत. आतां आमी भावार्थांत जियेतना स्वतान जियेतना ती भिरांत आसा गी. एक कुंभसार करी जे आसले, एक कुंभगार हाडून तोंडांत घाली जे आसले. आतां कुंभगार घालना चिंतात काय हें कोणाक गेलो कोण ना म्हणून भिरांत. कुंभसार जायना जाल्यार कोणाक तूं सैतानाच्या हातीन गेलो की म्हणून भिरांत. आमकां आसा की ती भिरांत? म्हाका ती भिरांत ना.
हर एक दिसा म्हजो भावार्थ झडतेच्या दिसाक फुडें उरयता मोगाळ भावा भयणीनो. हर एक दीस देव मेळटा की मेळोवन दी. देव सोमी एक दीस विचारतलो विचारून दी. गुन्या उंच ना जाल्यार नितळ आसा जाल्यार भिरांत कित्याक तुका? भिरांत कोणाक? चोराक वयमू चोरी नासलेल्याक कसली भिरांत? आतां तुमी इतलीं जाणांक आसात जावं पुरो थोड्यांकी पिडेची भिरांतकी या भुरग्यांक कितें जातालें ती भिरांतकी या मुखार भविश्याची भिरांतकी आसूंक पुरो. पूण हांगा देवाचें उतर आयकताना तुमी तें स्विकार करतना कांय जायना. देव आसा एक येता की ना चिंता? कांय जायना बा भुरग्यांक. कोण आसा? पळय हें धैर. आतां एक रीण घेवन तूं आयलाय जावं पुरो ना सोमी आसा खंडीत बारीक करता हें धैर. एक पिडा जावंक पुरो गूण जायना पूण खंडीत म्हजो सोमी काडटा म्हणजे एक धैर तुज्या भितर तो घालता. हें उतर आयकतना जावची बदलावण मोगाळ भावा भयण्यानो. जावं पुरो मनशा लागीं जायना डॉक्टर लागीं जायना म्हटला पूण ताजे लागीं साद आसा. हें धैर. थोड्यांकी पळया पयशे ना जावंक पुरो घर ना जावंक पुरो कारां ना जावंक पुरो पूण धैर कितलें आसा न्ही गे. म्हजो जेजू आसा म्हजो देव आसा तो म्हाका सोडना घालिना तो म्हाका सांडिना सोडिना म्हणचे तांच्या तोंडांत खेदळार येता. हें धैर. हांगा रेतेरी घेवन सांजेर मागीर ते वारला बंद कॉल जाता की कितें जाता की म्हणजे आमी खंत उतारतेली आमी न्हय. ह्या धैर्यान तुका आनी म्हाका फुडें सरूंक देव कसो तयार करता आसा पळया. देखून हें धैर्य सांडचें न्हय म्हणटा. हेब्रू चॅप्टर 10:35 ऐका. हेब्रांक बरयलें पत्र 10:30 आनी 5 ऐका. हें धैर्य आमी सांडचें न्हय सोडचें न्हय म्हणटा. तर आतां तुमचें धैर्य सांडी नाकात. आतां तुमचें धैर्य तुमी कितें करिनाकात? सांडी नाकात. पळय आमी हर एक दिसें देवाचें उतर आयकून देवाची जाणवाय आमी जोडन भावार्थांत आमी घट जातना धैर्य आमी सांडिना. खंय म्हयन्याक एक पटी या 6 म्हयन्याक एक पटी आयल्यार तुमकां धैर्य आसा की मागीर हांगा बसलेल्या कडेन थोड्यांक अप्रूप आयिल्ल्यार मोगाळ बाबा धैर्य ना खुद्द भियेल्यांत. देखून देवा लागीं आमचो संबंद तुजो आनी म्हजो बरो आसतना तितल्यान आमकां धैर्य चडटा. आनी कसो तुजो आनी म्हजो संबंद आसा त्या वयर तुजें आनी म्हजें धैर्य आसा. कितले आमी ताका लागीं सरता तितले आमी धैर्यान कितें जाता चडीत वता. धैर्य आमचें चडोवन वता. आनी एक दीस जडती आसा म्हळ्यार तुका आनी म्हाका भेना कित्याक हांव करेक्ट आसा घट्ट नेट्ट पेट्ट आसा. हें मंदीर हांवें नितळ सांबाळलां कांय भिरांत ना. हें धैर्य सांडी नाकात म्हणटा. आमकां कसो आत्मो दिला देवान? भिवकोर आत्मो दिला गी. कसो आत्मो दिला? सगळ्यांक कळीत आसा न्ही गे. पूण तें धैर्य कित्याक ना आत्म्यांत? आसा जी आमकां भियोंक करता तो आत्मो दिवंक ना. आमकां कसो आत्मो दिला? धैर्यादीक बळवंत स्वनियंत्रण करचो आत्मो दिला म्हणटा. आनी कोणाचो आत्मो दिला? आमकां संवसाराचो आत्मो दिला की? आमकां दिला देवाचो आत्मो. आमकां दिला क्रिस्ताचो आत्मो. देवातावन जोडलेलो आत्मो आमकां दिला. कसलो आत्मो आमकां दिला? ये आत्मा परमात्मा का एक. ये आत्मा परमात्मा का एक अंश है. कितल्या बडी तुमी आयकला न्ही गे. आमचे तें आसा तो आत्मो भिवकोर आत्मो न्ही. त्या पडकिऱ्या प्रवाद्यांचेर जैत वेल्लो आत्मो देवातावन जोडलेलो आत्मो. मोगाळ भावा भयण्यानो आमी धैर्यादीक करता आमकां तो. आनी कितले तुमी देवा लागीं आत्म्याचो संबंद दवरतात पळय तो धैर्य कितें जाता वाडोवनूच वेता चडोवनूच वेता. निमाणे असली परिस्थिती की जडतेच्या दिसावर एक भिरांत येवं दी देव गे येवं दी हांव तयार आसा. असल्या धैर्याक तुका आनी म्हाका व्हरता. कोणाकी भें आसा जाल्यार कितें करीची? 1 John chapter 4:18 सांगता पळया. कोणाकी भिरांत आसा संवसाराची गी या मरणाची गी या कसली कश्टांची भिरांत आसा ताणें कितें करीची? 1 John chapter 4:18 मोग असलेले कडेन मोग असलेल्या कडेन भिरांत ना. संपूर्ण मोग बेदावडयता. एक फावटी एक पेशंट हॉस्पिटलांत आसलो. डॉक्टरान ताची हार्टाची सर्जरी केली. सर्जरी जावन आयल्या उपरांत ताका मोत आयिल्ली. आनी डॉक्टर लागीं ताणें विचारलें खंय डॉक्टर कितले दीस रावंक पडटा आनी की हांगा हॉस्पिटलांत गी म्हणून. डॉक्टरान म्हळें खंय सक्सेस जायना आनी सक्सेस जाल्यार तुवें 1 हप्तो रावंक पडटा. सक्सेस जायना जाल्यार अर्दें वार. कांय भिवची गरज. कोणाक भिरांत आसा ताणें कितें करीची? कोणाक देवाचो मोग उणें आसा पळय ताका भिरांत आसा खंय. कोणाक देवाचो मोग उणें आसा ताका मात्र भिरांत आसची खंय. तुजी भिरांत आसा जाल्यार तुवें कितें करीचें? देवाचो मोग चडीत करीची. ताका आयकोवचो वेळ चडीत करीचे. मागणें म्हणचो वेळ चडीत करीचे. ताका वाचचो वेळ. भिरांत कितें जाता?
हां कित्याक मोग आसल्या कडेन भिरांत कोणाचो मोग आसल्या कडेन भिरांत ना पयशांचो मोग नाही कोरोना वेळार तुमी जाणा न्ही करोडपती गेले आतां श्वास सोडूंक जायनासतना पयशांचो मोग कर ते वाचोवनात पूण देवाचो मोग आसल्या कडेन भिरांत ना म्हणटा अर्थ कितें उजवाड आसल्या कडेन काळोखाक जागो आसा गी कितल्या फावटी फादर जेरीन सांगलां उजवाड काळोखाक सोदून गेलो पूण काळोख मेळोंक वचना उजवाडा म्हाका रावोंक ताका जायना देखून देव म्हणल्यार मोग मोगाळ भाव भयणीनो कोणाक भिरांत आसा इल्लीशी कसली भिरांत तुमकां आसा जाल्यार देवा लागीं संबंद कितें करीची घट करीची आनी की चड देवाचो मोग करीची खंय मोग आसा थंयसर भिरांत ना बे शिक्षक संबंध जाल्ले भे निमते शिक्षक संबंध जाल्ल्या वरवीं जो कोण भियान जियेता हां ताचे थंय मोग संपूर्णतेक पावोंक ना आतां भे म्हळ्यार हें खाली भे न्हय भियांचो एक आत्मो खंय हें भिरांत म्हळ्यार आसा पळय भियांचो एक आत्मो तिमोथीक बरोवन सांपावून सांगलें न्ही की आमकां भियां बरीत करचो आत्मो दिवंक ना म्हणटा तो भे म्हळ्यार खाली भे न्हय हो एक आत्मो भिवकर आत्मो तो तुका देवातान पयस करचो आत्मो भिरांत हाण देवा लागीं पयस देवातान पयस करता जिविताच्या वाटेरतान तो कितें करता तुका भायर हाडटा पयस करता तो एक आत्मो जावन आसा ही भिरांत म्हणल्यार देखून देव म्हणलेल्या आत्म्यांक तूं आनी हांव चड लागीं सरतना मोग करतना भिवकर आत्म्यांक थंयसर इडे जागो ना एपेसकारांक पयलें पत्र वचवर 1:17 वळयका क्रिस्ताची जाणवान तो तुका आनी म्हाका भरता म्हणटा एपेसच्या चॅप्टर 1:17 ऐका आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्त सो देव हां. महिमेचो बाप हां. आपणाची तुमकां सारकी वळख मेळचे खातीर ताजी सारकी वळख आमकां मेळचे खातीर जाणवायेन भरता तो जाणवान भरता तो आनी आपले दर्शन दया करता तो पवित्र आत्मो तुमकां दिव म्हूण आमी मागता पळय न्ही गे देव तुका आनी म्हाका हें उतर दिवन जाणवान भरता मात्र न्हय ताजो पवित्र आत्मो तुका आनी म्हाका एक देणे कसो दिता त्या पवित्र आत्म्याच्या ग्रेस्क्यान तुका आनी म्हाका भरता आमच्या अंतस्करणाक तो घटाय दिता मनां नितळ करता मोगाळ भावा भयण्यानो हें सगळें जाता आमी देवाचें उतर आयकल्या वरवीं की घरा बसल्या वरवीं हांगा येवन आयकल्या वरवीं अंतस्करणाक घटाय ह्या अंतस्करणाक धैर्य ह्या देवा थंय मोग मात्र न्हय आमी आदां बरी नाच जातेली न्हय आमी क्रिस्ता थंय जिवंत उरतेली ती जिवीत आमी जोडतेली म्हणचें धैर्य तुका आनी म्हाका देव दिता की दिना हें धैर्य जोडूंक आज तुका आनी म्हाका देवान आपोवणें दिलां मोगाळ भावा भयणीनो ह्या देवाच्या संबंधान तुका आनी म्हाका थीर रावंक देवान आज आपोवणें दिलां देखून आमी भियेतेली न्हय आमी भिवकुरी न्हय आमी धैर्यादीक आनी ह्याच धैर्यांत आमी मुखार सरया हें धैर्य आमचें निमाणें वचून वचून खंय वचूंक आसा जडतेच्या दिसा पर्यंत हें धैर्य आमी सांबाळूंक आसा आमी फाटीं सरचें न्हय वडोल आमी आयकलें तूं तुजो पूत तुजो नातू तुजीं भुरगीं सगळ्यांक कितें आमी देखलां पळयलां जोड घेतलां तें आमी हेरांक दिवंक आसा की ना तें दिवंक आसा ह्या धैर्यांत आमी हेरांक हाडूंक आसा हेंच भाग देव तुका आनी म्हाका फावो करून दी म्हण आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याच्या नांवी आमेन.